Thank you for watching. Please like and subscribe this channel. Your one thumbs up will take this video to many unreached. स्तोत्र 70 आनी 7 इस्रायला आदीं केल्ल्या उपकारांचो नियाळ. देवाक व्हडल्यान उलो मारता देवाक, आनी तो म्हाका आयकता. म्हज्या आकांतान परमेस्पराची वाट पळयत रावता. सगळी रात विसव घेनासतना हात जोडून आसा. म्हज्या ओतम्यांक कसलीच बुजवण नाका जाल्या. देवाचो उगडास करून करून सुस्कार सोडटा. चिंतून जीव गेलो विरून. रातचे बिलकूल दोळे लागूंक दिनाय. मन सामकें घुस्पता, तोंडार जाप ना. आदल्या दिसांचो उगडास येता. पुर्वीच्या वर्सां दोळ्या मुखार उबी. सगळी रात काळजां नियाळ करीत आसा. परतून ती चिंतना आनी मनांत होच विचार, परमेस्परान आमकां सामकी सोडून दिली काय? तो आमकां आनीक प्रसन्न जावचो ना काय? ताचो मोग साफ गेलो उबून. दिल्लें उतर सासणाक दवरलें सोडून. देव दया करूंक विसरलो काय? राग चडलो म्हूण काकूट बंद केली काय? हांवें म्हणलें, सरपदवेदार देव आपली पदवी आतां आदले भाशेन दाखयना. हीच म्हज्या काळजाची कोंत. सर्वेस्पराच्या कर्तृत्वाचो, पुर्विल्ल्या काळान केल्ल्या अजापांचो म्हाका उगडास परत येता. तुज्यो सगळ्यो कन्यो मनांत गळयता. सगळी तुजी ओचोऱ्यां नियाळीत आसा. देवा, तुज्यो वाटो पवित्र. आमच्या देवा इतलो तोर आनीक खंय आसा देव? अजापां करतलो देव तूं. राष्ट्रां मदें तुवें तुजें बोळ दाखयलें. तुज्या बाल्याक तुजे पर्जेक सोडयली. जाकोबाचे आनी जुजेच्या भुरग्यांक सुटका दिली. उदकांनी देवा तुका देखलो. देखोना फुडें उदकां फाटीं सरलीं. समुद्राचेर आयलो तोरो. कुपांतले देंवले पावसाचे घोगे. मळबांतलो आवाज गणगणलो. हेवटेन तुजे बाळे सुटले. मलबार घुंवून तुजो गडगड कणकडलो. तुज्या जोगलांनी पृथ्वीचेर उजवाड फांकयलो. पिर्तूम तरतरली, भूंय कांपली. दर्या मदल्यान तूं चलून आयलो. समुद्रांतल्यान पावलां घालून आयलो. पूण तुज्या पावलांचे माग कोणेंच देखले नात. मोइसेसाच्या आनी आरोनाच्या हातान शेळयांच्या हिंडा वरवीं तुवेंच तुजे पर्जेक वाट दाखयली.